We are much confident that it will come in December. Otherwise, in the first week of January. Don't worry. Fabrication चालू. सोडलंट आसलो. सद्या सद्या मी ते चोडणाच्या रुटाचेर घालपाक जो बिजनेस रूट आहा पण त्या रुटार घालपाचे आमी ट्राय करतले. बरो फेरी सपोज जर चोडणान दिली जाल्यार खंय तरी आयज ट्रॅव्हल इतले जाल्ले आसा हांगासर की ते कमी जातले. पूण खंय तरी जेन्ना एक येदो मोठे डिसिजन जेन्ना घेता रोरो फेरी म्हणल्यार कितें फकां न्ही ही असली फेरी न्ही ती खंय तरी तिंकां खंय तरी रॅम्प जाय किंवां आनी कितें जाय ह्यो गजाली खंय तरी आमचे एमएलएन आमचे जेन्ना ग्रामसभा जाता किंवां स्पेशल ग्रामसभा आपयची आनी थंय लोकांक तेणी सांगचे नाल्यार अशें जाता की सांगता दोन एक वर्सां जाली तो आमकां आश्वासनां दीत आसा जशी आमची पुलाची जशी आश्वासनां आसता पळय पण की लँड एक्विजिशन किंवां आनी कितें आसा पूण काँक्रीट लोकांक कितेंच खबर नासता. फ्लोटींग रॅम्प केलो आनी मागीर खंय तरी पळयत जाल्यार ती फेरी ना खंय तरी ती 10 रुपया आसलेली ती तिकेटूय ना आनी खंय तरी ती मागीर म्हणटा ते ट्युरिजमाक कितें यूज करतले आनी कितें म्हणटा रोरोची आयज आमकां गॅरंटीच ना की रापूय ना थंय खंय तरी ती इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना डॅवलपूच केल्लें ना आनी एमएलए सांगता की दोन फेरी येतल्यो बाय डिसेंबर आनी डिसेंबराक एकूच म्हयनो उरला म्हाका दिसता रोरो फेरी आयली ही बरी गजाल येता पळय ती बाय तेणे एज पर आमदाराच्या उद्दारा प्रमाणे ती आमकां डिसेंबर जानेवारी येते भितर येवपाची आसा आनी तातूंत खुबशे समस्या सॉल्व जातल्यो. पूण कशें आसा न्ही रोरो फेरी येता ती खरी पूण ताज्या खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट केला ताजे कांयच सांगना अजून न्ही खंय तरी रोरो फेरी लायतले जाल्यार ताका एक रांप सेपरेट रांप जावप आसता ती लायतल्यो खंयसर हाडली म्हणून जायना न्ही हाडली बरीच गजाल पूण कशें राप ताका पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर डॅवलपमेंट करपाक जाय आशिल्लो न्ही आनी ते पयले हे करपाक जाय आशिल्ले न्ही रापाची बीन कितें सांगपाक जाय आशिल्लें समस्या कितें आसा पळय त्यो तेज्या उपरांत ती फेरी हाडपाक जाय न्ही.